छोड़ो आज आम्ही नरेंद्र मोदीची सभा आसा 27 तारखेर मुरगांव तालुक्यान बिर्ला टेम्पलाच्या समोर सांजच्या 5 वरांचेर सभा आणि नरेंद्र मोदी आमचे पंतप्रधान येवपाचे आसात आणि त्यामुळे आमकां मॅक्झिमम संख्या जी आसा ती ह्या तालुक्यांतल्यान घेवंक जाय आणि म्हणून आज आम्ही वास्को मतदारसंघात आमचे आमदार आणि बाकी सगळे कार्यकर्ते आज आम्ही डोर टू डोर निमंत्रणां दिवपाक सोदतात. म्हणजे आम्ही बँड बाजे इतल्याकूच केला कारण एक उत्सव असो आम्ही करपाक सोदतात तो. कारण नरेंद्र मोदीजी ह्या तालुक्यान पयल्या वेळाचेर पंतप्रधान जातकच येतात आणि ताका लागून ते सभा जी आसा ह्या सभेचे अवेरनेस ह्या तालुक्यान जावचें आणि म्हणून आम्ही मुद्दम सगळ्यांच्या घरान दुकानान वचून हे दिवपाचें करतात. उरलेले जे आसा ते बाकीचे फाल्यां दितले. आज आम्ही सगळे कडेन सुरू केले. सर प्रतिसाद कसो मेळ्ळो? अत्यंत बरो प्रतिसाद मेळटा. आमी आतां बऱ्याच भागा भितर फिरत फिरत हांगा येयल्या. आता आमी दुकानांनी फिरतात सगळे पण एक बरो प्रतिसाद ह्या भागा भितर आसा आणि हांगाले कॅम्पेनींग आमचे आमदार आणि बाकी सगळेच जाण डोर टू डोर कॅम्पेनींग गेल्या 8 दिसां पासून करत आसात. हांगा आमची उमेदवार पल्लवी लेंपो हिचो दोनूय वेळचो प्रवासूय हांगा जाल्लो आसा आणि एकूण बरो प्रतिसाद मेळटा. एक व्हडली सभा जातली आणि मागीर बारीक बारीक बंद सभा हांगा सगळे आमी करपाची. खूप बरो आसा. हांवें पयलींय सांगलें तशें आमी आज आमचे 46 बूथ आसा. आज 46 बुथांनी बी आज अशें जशें हांगा कार्यकर्ते 100 कार्यकर्ते भोंवतात तशें 46 बुथांनी 46 हातून 100 कार्यकर्ते आज घराघरांनी वचून मोदीजींचें कितें काम आसा, मोदीजींचें कितें स्वप्न आसा आणि मोदीजीन ह्या 10 वर्सांत कितें कितें केलां हाचे बुकलेट सगळ्या लोकां पर्यंत दितात आणि एक रिपोर्ट कार्ड जसो आमी दितात तशें सगळ्या कडेन दिवन आमी तांकां विनंती करतात की ह्या फावटी परत एकदां मोदीजी परत तिसरी बार 400 पार जिखतले. आमकां सगळ्यांक खबर आसा पूण 400 पार सीट घेवन आमकां जिखूंक जाय आणि त्या खातीर सगळ्या कडेन अवेरनेस आमी करता. आज मोदीजी आज पयलेच फावटी मुरगांव तालुक्यान येता आणि आमचें भाग्य मुरगांव तालुक्याचें की आज आमकां भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेशान आज आमकां मुरगांव तालुका ही मोदीजीचे सभे खातीर सिलेक्ट केल्या. आज खुबशे लोकांक मोदीजी इतलो देव समान आसा की तांकां पळोवपाकूच खुबशे जाण ह्या उत्सूक आसात. थोड्या जाणांक तांच्या कामा खातीर तांकां हिरो मानतात आणि ह्या खातीर सगळ्या कडेन बरें वातावरण करून आमी भोंवतात. आज बँड घेवन आमी भोंवले. वयर संकल्पान आज ढोल ताशाच्या गजरान आमी केले आणि हो एक जणू एक उत्सव म्हणजे मोदीजी हो एक उत्सवूच आमच्या खातीर. सो उत्सव असो आमी मनयतात आणि
निश्चितच फुडल्या 7 तारखेचे मतदान जातलें ते एक विक्रमी मतदान जातलें आनी तशें भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आनी सीएमान सांगला 50,000च्या वयर मार्जिनान साऊथ गोवाचो सीट आनी 1 लाखाच्या वयर मार्जिनान आमचो नॉर्थ गोवाचो सीट जिखून येतले। आयज खरें आमचे भाग्यवान हे आयज आमचे प्रदेश अध्यक्ष भाई सदानंद शेठ तानावडे आमच्या प्रचाराक येयला। आमी सकाळसून 9 प्रचार सुरू केल्लो आमच्या वॉर्ड नंबर 16। आतां आमी मुंडवेलासून चलत आमी हांगा मार्केटां येयले। बरें दिसता, वातावरण एक सारकें गंभीर हें जालां आसा, म्हटल्यार पेटलेलें आसा वातावरण। आनी आमी आमच्या अध्यक्षाक एक प्रॉमीस केलेली आसा की आमी आमचे वोटींग आमच्या वास्कोचे 18,000 प्लस आमी हाडटले म्हणून, आनी टोटल वोटींग आमी 20,000 तरी प्लस मुरगांवसून दितले म्हणून। आनी आमी तुमच्या माध्यमांतून आव्हान करता सगळ्या लोकांनी, ज्या मनशांक आमी केन्ना आमच्या वास्कोन येयला तो आमचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, आमी सगळ्या लोकांक मागता सगळ्यांनी ते सभेक येवचे। प्रधानमंत्री जेन्ना जावपाचो आसलो तेन्ना फर्स्ट टायम जेन्ना आमच्या वास्को दाबोली हितून एअरपोर्टार येयलो आनी तेन्ना आमी सगळ्या लोकांनी ताका प्रतिसाद दिलो आनी तो आमचो प्रायम मिनिस्टर तेन्ना जाल्लो। आनी आमी आयज खरी खुशाची गजाल आमचो प्रधानमंत्री आमच्या तालुक्यान येता आनी आमी सगळ्या संख्येनी आमी ताका वचून आमी ताका प्रतिसाद दिवपाक बघता की आमचे ऑनरेबल प्राईम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी आमच्या तालुक्यान आमच्या बीड कॉलनीकडे जो आमचो ओपन स्पेस आसा थंयसर येता 27 तारखेक। आनी खरेंच बरें दिसता की आमचे प्रदेश अध्यक्ष आनी राज्यसभाचे खासदार धरणबाई, आमचे वास्कोचे आमदार बाबदाजीबाई, आमचे चेअरपर्सन आमचे जयंतबाई, समीर सालकर आमचे कावन्सिलर, देविता आरोलकर आमचे कावन्सिलर आनी सगळे लोक आयज आमी सगळे आमचे वाठारांत भोंवता फक्त आव्हान करपाक रिक्वेस्ट करपाक लोकांक की तेंच्यांनी सगळ्यांनी नरेंद्र मोदी सभाक येवचे आनी नरेंद्र मोदीजी अवश्य आयचे म्हणून तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता। थँक्यू। अध्यक्ष सदानंदभाई तानावडे, दाजी तसोच गिरीश, आमी सगळेजण जयत तयारी करता। जे नरेंद्र मोदीजींची सभा बिट्स पिलानीच्या मुखार सांकवाळे आसा, 50,000च्या वयर कार्यकर्ते आनी मतदार थंय येतले, मोठी जयत तयारी आहा। तेच निमंत्रण दिवपा खातीर आमचे प्रदेश अध्यक्ष सदानंदभाई हांगा आयिल्ले आसा। लोकांचो उदंड प्रतिसाद आसा आनी दक्षिण गोंयची सीट आमी प्रचंड बहुमतान जिखतले, कित्याक मोदीजींचें कामूच तशें आसा, आमदारांचें काम, आमचे खासदारांचें काम आसा। म्हणून आमी सगळ्यांक आमंत्रण करता 27 तारखेर सांजचे 5 वरांचेर सगळ्यांनी मोदीजीच्या सभेक येवपाचें। देव बरें करूं।